बेस्ट बरें जावपाक ग्रेट मुखार आमी खंयचेर हें अशें बाब तुमकां एक समन्स काडलो म्हणून आयकलां कितें एक्झॅक्ट जालां रामा काणकोणकारा लागून कितें समन्स काडलो थंय सकाळींतल्यान ते पुलीस कितें सोदताले अशें आयकलां हांवें आतांच तांणी येवन समन्स दिल्लो आहा की रामा काणकोणकाराची जी कॅन्डल लायट आमी काडलेली आनी त्या कॅन्डल लायटीक लागून खंय कितें पीस आनी हार्मनी डिस्टर्ब जावपाक शकता अशें म्हणून ताणें ताचेर बरयलां आनी मिलिंद वेळीप जो डेप्युटी कलेक्टर आहा हाणें इन्फॉर्मेशन रिपोर्ट घेवन म्हाका एक समन्स काडल्या फाल्यां 11:30 म्हाका आनी एक एक्टिविस्ट बाय ते आमच्या बरोबर ते उलयताले ते दिसा उशा म्हणून ताकाय काडलेले आहा सो आय वील अटेंड आनी आय वील कॉपरेट विथ द इन्वेस्टिगेटींग ऑथॉरिटी पूण एक सजमना आयज गोंयांत जे लॉ एंड ऑर्डर सिट्युएशन कोलॅप्स जाल्लें आहा पुलीस एका मनशाक दवरता बडयता एका भुरग्याक ताका आयज ब्रेन हॅमरेज जाल्ली आहा सो एस्टरडे आय कूड नॉट गिव अ बायट आनी आयजूय हांव तांकां पावना जे आमचे एक्टिविस्ट भाव थिंगा आहले प्रोटेस्ट करताले कारण म्हज्या एक क्लोज सपोर्टर आयज एक्सपायर जाल्लो आहा सो ताजें फ्युनरल आहलें सो आय वॉज देर बिजी पूण एक सांगता आमी कॅन्डल मेनवाती घेवन भोंवल्यार आनी मेनवाती घेवन भोंवन रामा काणकोणकाराक जस्टीस मागल्यार तरी लॉ आनी ऑर्डर सिट्युएशन कोलॅप्स जाता पीस आनी हार्मनी जर डिस्टर्ब जाता जाल्यार म्हाका खबर ना ह्या लोकांक मारून तकल्यो फोडून बडयतात रामा काणकोणकाराक दीस आनी दिसाच्या उजवाडाक मारलो एक एसटी समाजाचो लिडर जेच्या तोंडाक शेण काडलें हें संपूर्ण आयज समाजाक इन्सल्ट केला एसटी समाजाक इन्सल्ट केला ताका इन्सल्ट करप म्हणल्यार कारण आख्या एसटी समाजा लागून तो झगडी मारपी तांकां रिजर्वेशन दिवपाक तांची बाकीच्यो डिमांड्स पूर्ण करपाक ह्या लोकांक तो सपोर्ट करपी एसटी समाजाक आनी ह्या समाजाच्या मनशाक एक न्याय दिवपाक आमी सगळे एकठांय येयल्ले हांव एकटोच येवं ना हांव येयल्ले सगळे एक्टिविस्ट येयल्ले कितले एक्स MLA आशिल्ले सगळे लोक आशिल्ले सांग्यावेले पब्लीक आशिल्ले आनी ताका जस्टीस म्हाका जेन्ना आमी मुखार सरता तेन्ना सांगेच्या कलेक्टरान आयज म्हाका एक नोटीस काडल्या की वाय शूड आपल्याक शोकोस काडल्या ताणें आनी ती शोकोसीक हांव आन्सर दितलो पूण आय फील दॅट ही शोकोस म्हणटा ताका ओर्थूच ना जाल्लो आहा कारण आयज ताचेर ताणें बरयलां की आयज जी लॉ एंड ऑर्डर सिट्युएशन जी आहा पीस आनी हार्मनी ही डिस्टर्ब जावपाक शकता अशें ताणें तातूंत बरयलां आनी तातूंत बरयलां की सुभाष फळदेसाय जे कितें तरी आमी उलयलें म्हणून आयज सुभाष फळदेसाय हो गोंय राज्याचो मंत्री आहा आनी सुभाष फळदेसाय जेन्ना मंत्री आहा तेन्ना ताणें रामा काणकोणकाराक कोणें मारला तें एक्टिविस्टांनी सांगचें ऑपोजिशनान सांगचें अशें रितीन वक्तव्य केल्लें देखून ताका ताजेर एक्टिविस्ट कांय आमचे दोग तीग जाण उलयल्ले ताका कोणें कांय म्हणूंक ना पूण हिंगा पीस आनी हार्मनी डिस्टर्ब जावचो प्रश्न येना दीस इज जस्ट टू टार्निश माय इमेज आनी म्हाका पॉलिटिकली मातसो बॅकवर्ड घालपाचें काम चालू आहा पूण मॅशू डिकॉस्टा असल्या लोकांक हांव केअर काडना असल्यो कितल्योश्यो केसी हांवें झगडलेल्यो आहा आनी त्यो केसी हांव जिखल्लो आहा आनी म्हाका कायद्याचेर विश्वास आहा आय हॅव फूल फेथ इन दी ज्युडिशरी म्हाका जो कोर्ट म्हणटा पळय ताच्या कोर्टाचेर म्हाका विश्वास आहा आनी डेप्युटी कलेक्टर जो आहा हो एक सादें सिंपल डिसिजन घेतलो आनी डेप्युटी कलेक्टराक कितें सांगपाक जाय तें हांव सांगतलो आनी फाल्यां 11:30 हांव वयतलो पूण हांव एकूच सांगता असलें केलें म्हणून मॅशू भिवपाक गेलो ना मॅशू केन्ना भिवचो ना जें कितें आन्सर दिवपाक जाय तो आन्सर दितलोच आनी हांव जे लोकल रिप्रेझेंटेटिव्ह लोकांनी निवडून हाडले तांकांय सांगपाक सोदता असली न्ही ही पचकीपणां करून न्ही तुमी म्हाजें तोंड बंद करपाक शकचे ना व्हेरी डिफिकल्ट कित्याक हांव मॅशू डिकॉस्टान आयज सुद्दां केन्नाच कोणाचें वायट केलें ना लोकांक बरें तेंच केल्लें आहा हांव केअर काडना पूण इतलेंच सांगता तुमी मिडियान विचारलां म्हणून फाल्यां इन्वेस्टिगेशन ऑथॉरिटीक हांव कॉपरेट करतलो म्हजें कितें सांगून तें सांगतलो पूण हें जें हॅरेसमेंट आहा तो हॅरेसमेंट सरकारान बंद करपाक जाय आनी जो लोकल जो हांव सरकारूय म्हणना कारण हो लोकल जो आमदार जो आहा हो हॅरेसमेंट करता सो हांव तो तितलोच सोसून घेतलो ताच्या वयर म्हजें जावचो ना हांव क्लियर कट सांगता आमदारान मातशें पाशेंस घेवपाची गरज आहा आनी तो पॉलिटिक्सान आहा तेन्ना ताणें क्रिटिसिजम सोंसपाची कापस्ताद दवरपाक जाय पॉलिटिक्स शूड बी स्पोर्टिंग पॉलिटिक्स म्हणटा तशें हें जावपाक जायना तुवें म्हाका कितें म्हणलें तुवें रिवेंज काडली ते क्रिटिक्स म्हणटा ते स्पोर्टिंगली घेवपाक कळपाक जाय आनी तें घेवपाक कळना न्ही त्या मनशान राजकारणान येवपाक जायना थँक्यू